माहिती वगैरे कशी याची वाटते त्याच्यानंतर कारण आयज तुमी जेन्ना हांगासर रक्तदान शिबिरान जमलेले आसात तेजो आमी सांगूंक सोदता की आयज ह्या मठाचे संस्थापक अध्यक्ष जे आसा आमच्या मदीं भवानीश बाब निलेश वेर्णेकर हांचो जन्मदीस आसा आनी त्या खातीर आयज सकाळ विशेष दिवस आसा आयज हांगा रक्तदान शिबिराचें आयोजन केल्लें आसा स्वामी मठाच्या वतीन GMC टीम आसा रक्तपेढी टीम आसा ब्लड बँक तांच्या वतीन केल्ली आसा आनी मोठ्या प्रमाणात हांगा लोकांनी सामील जावचे रक्तदातेन सामील जावचे आनी बऱ्या कार्याक रक्तदान म्हणजे सर्वश्रेष्ठ दान अशें म्हटलें वता त्या बऱ्या कार्याक तुमी सतत सहभागी करून घेवचे अशी आमची सगळ्या विनंती आसा आयज हांगा आमचे डॉक्टर टीम आयिल्ली आसा आमचे वसंत विद्यालयाचे मुख्याध्यापक हांगा आसात निलेश खुद्द हांगा आसा समर्थन संघटनेची टीम हांगा आसा हांव सगळ्यात पयलीं रिक्वेस्ट करता एक 2 मिनटां शुभेच्छा जशें हांवें म्हटलां खंयचो व्यक्ती आमी म्हणटा अगाध महिमा स्वामीची तर हांव हांगा म्हणटा अगाध महिमा स्वामीची आसा आनी अगाध महिमा निलेश भाईची आसा कारण अतो दिवस रात्र आनी कितलीशींच वर्सां ह्या स्वामी समर्थाच्या प्रांगणात सर्वा आपले आयुष्य जे आसा पूर्ण संसार म्हणजे पूर्ण कुटुंब जे आसा हांगा ह्या स्वामी समर्थान वावुरतात तांची एक खासियत आसा आपुणूच अशें न्ही सगळ्यांक घेवन सगळ्यांक फुडें वयचें आनी त्या खातीर भव्य आनी दिव्य तुमी पळयता एक म्हणजे सगळें तुमी सरावंडींग पयशान इंटिरियर पयशान ज्या तरेन स्वामी समर्थाचें जो मठ जो तयार जाला एक सारको 5 स्टार हॉटेल कशें एक ताका एक लूक येयल्लें आसा सुंदर अशें भव्य दिव्य अशें हॉल फुडल्यान आतां फुडें हॉल जातले हेजें कारण की हांगा एक देवस्थान जागृत आसा आनी तें जागृत कित्याक म्हणटा तुमी पळयता आसतलें तेंचे जे आरती जी ज्या तरेन चलता हांगाच न्ही पूर्ण गोंयभर गोंयच्या भायर सुद्दां त्या तरेन ती आरती करतात कारण तांकां देव देणगी अशी आसा तांकां कंठूच देवान बरो दिल्लो आसा आनी त्यांच्या मधुर आवाजान स्वामी समर्थाचें जेन्ना ते गुणगान करतात तर हजारो संख्येन लोक शिवोलेन खास करून बेरेस्तारचे येतात आमी इमेज
थोड्यांचो फक्त वर्साक एक उत्सव आसता आनी तेन्ना वर्साक एकदा 3000 लोक येता, पण हांगा प्रत्येक बेरेस्ताराक 3 ते 4000 आनी मोठो उत्सव आसत तर सगळ्यांक सुबेज 5000 वयर सुद्दां लोक येता. आज खास दीन आसा म्हणजे निलेश भाईचो वाडदिवस आनी तांकां हांव खरेंच आयच्या दिसा वाडदिवसाची शुभेच्छा म्हणटा. आपल्या जन्मदिनाक असं शिबीर आयोजन करप म्हणजे लोकांचे बरें चिंतप आनी ह्या शिबिरांतल्यान जे रक्तदान जे करणारे आसात तेंचे बरे मागते जे आसा तेंचे कडल्यान आनीक कोणाक तरी मदत करप ही खरी व्हडली गजाल आसा. एक विचार सुद्दां ह्यो खरीच एक ह्या विचारधारणेंतल्यान खरी लोकांची सेवा आसा आनी हे सेवा भाव जो आसा तेंचेच कडेन तेंच्या पूर्ण घराण्या कडेन आसा आनी तशेंच तेजे हेर टीम जी आसा सेवा भावानूच हांगा काम करता, निस्वार्थ भावान हांगा काम करता, कसलेच पयशाची अपेक्षा न करता हांगा काम करता. म्हणून हांव म्हणटा अगाध महिमा स्वामीजी तशेंच अगाध कार्य जें आसा निलेश भाईचें हांगा त्याच तरेचें आसा. तर आमी ह्या कार्याक खरेंच देवा कडेन मागुया तांकां अशी शक्ती दिवची. आज तांचो वाडदीस आनी तेंचोच गोड दीस आनी आमी म्हणटा बर्थडे बॉय इज हियर हांगा आसा आनी आज फुडली वाटचाल जी आसा तेंची बरी जावची. तेंकां काम करता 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 एक तेंच्या भितर एक स्वामीचें एक कितें म्हणटा तें अंश कसो तेंच्या भितर एक आंगान येयल्लो आसा अशें म्हणूं शकता आनी तेंच कार्य ते फुडें व्हरता. अशेंच तेंचे कडेन कार्य घडत रावूं, तेंचे कडेन सदैव तेंच्या कुटुंबाचेर सगळे देव स्वामी प्रमाणे लक्ष दिवं आनी तेजे हेर सारथी आसा तेंचेरूय लक्ष दिवं. कारण तेंची बाजू आहा 2 हात न्ही हात तेंच्या बरोबर आसा आनी हजारो हात तेंच्या बरोबर काम करपाक तयार आसा. तांकां परत एकदा वाडदिवसाची शुभेच्छा आनी हे कार्य केल्या बद्दल खरेंच मना काळजांतल्यान तांकां हांव देव बरें करूं. मॉर्निंग श्री स्वामी समर्थ. जशें आमकां खबर आसा जशें आमी म्हणटा की रक्तदान हें एक श्रेश्ठ दान. सो तुमचें एक डोनेशन जें आसा तें 3 लोकांचे जीव वाचोवंक शकता. आमी जे ब्लड कलेक्ट करता ताजी इवनिंग 3 कंपोनंट करता, प्लेटलेट्स, प्लाज्मा, टॅग सेल्स आनी केन्ना केन्ना क्रायो म्हणून करता. सो तुमचें एक डोनेशन 3 डिफरंट लोकांक जीवदान दिवंक शकता. आतां कोणी जाची एज 18 ते 60 आसा आनी वेट 45 kgच्यानी चड आसा आनी तो फीट आसा तो सेफली डोनेट करूं शकता. आतां एवरी दादलो जो आसा तो एवरी 3 म्हयन्यांनी डोनेट करून परत डोनेट करूं शकता आनी जी बायलां आसा ती एवरी 4 म्हयन्यांनी परत डोनेट करूं शकता. डोनेशन करतकीर आमी तुमकां सगळ्यांक एक वॉलंटरी ब्लड डोनर्स कार्ड दिता. आतां तें कार्ड आसा ताजे सदांच लोकांक क्वेश्चन आसता की तें कार्ड कित्याक एक्सेप्ट जायना. सो तें कार्ड आसा ताजी वॅलिडिटी आसता लायफ टायम. सो लायफ टायम तें कार्ड तुमी केन्नाय कोणाकूय फ्रेंडाक बी दिवं शकता. तें कार्ड 3 गव्हर्मेंट ब्लड बँक आसा गोंयांत, GMC, अजिलो आनी हॉस्पिशियो मडगांव. सो ह्या 3 ब्लड बँकान तें कार्ड केन्नाय यूज जावंक शकता. बट ताका 2 एक्सेप्शन आसा. एक आसा तें म्हळ्यार जेन्ना हार्टाची केस आसता बायपास सर्जरी त्या दिसा कितें आसता की त्या केसीक फ्रेश ब्लड जाय आसता. सो त्या टायमार आमी जे स्टोर्ड ब्लड आसा ते दिवंक शकना. सो इन सच कंडिशन आमी सांगता की तुमी फ्रेश डोनर हाडा. आनी सेकेंड म्हणल्यार आतां एक तुमचो ब्लड ग्रूप पेशंटाचो आसा AB नेगेटीव नाजाल्यार खंयचो रेअर ग्रूप आसा आनी त्या दिसा तो स्टॉक आमचे कडेन ब्लड बँकान ना जाल्यार आमी तुमकां सांगूं शकता की फ्रेश डोनर हाडा. हांव हांगा आमच्या ऑर्गनायझराक थँक्यू म्हणूं सोदता की तांचो कॅम्प आमच्या वांगडा ऑलमोस्ट एवरी इयर आसता. सो हे कॅम्प एवरी इयर असो चालू उरचो आनी खूब लोकांचो जीव वाचो. थँक्यू. डॉक्टर आमच्या मदीं BMCचे डॉक्टर प्रचित नायक, माझे मित्र सुरत सोडणकर, चंदन धारगळकर, सगळे बाकीचे उपस्थित परिवाराचे सदस्य, हांव सगळ्यात पयलीं तुमचे धन्यवाद म्हणटा. आज जो म्हाज्या वाडदिवसाच्या निमतान आज हांगा जो कॅम्प आयोजीत केल्लो आसा हे कॅम्पा बद्दल तुमकां अदीक म्हायती आमच्या डॉक्टरान दिल्ली आसा की ब्लड हे कित पर्यंत तेचे गरजेचें आसा आनी एकल्याचें ब्लड जें आसा तें 3 जाणांक खंय तरी कनेक्ट जाता. डॉक्टरान तेजी म्हायती दिल्ली आसा. तशेंच सुरज सर हे सदैव जे म्हाज्या बरोबर आसतात आनी तेंचे जे उलोवपाची तोखणाय जी आसा ही तोखणाय तितली म्हाज्या पुरतीच ना जाल्यार सगळे जे भावीक ते उलयता जाल्यार ते कोण तरी रावता. सुरज सर केन्ना तरी उलयता काय म्हणून तेंचे उलोवपाचें जें हें आसा सदैव ते म्हाज्या फाटल्यान आसात आनी
वसंत विद्यालयाचे कार्य जे ते फुडें व्हरता तांकां आमचो पुरेपूर पाठिंबा आसा सदैव आसा आनी सांगचें म्हटल्यार हो ब्लड कॅम्प जो आसा हो आमचो 14 एप्रिलाक जाता एक्चुली. सो ह्या वर्सा अशी गरमी जाली त्या गरमेक लागून आमी 14 तारीख जी आसा ती आमी एवॉयड केली कारण गरमेन ब्लड दिवपाक लागून खूब जाण येवपाक फाटीं फुडें जाता आनी तेचे हेच अशें साधून आज वाडदिवस आसा त्या निमित्तान आज आमी ब्लड कॅम्प आयोजीत केल्लो आसा आनी सांजे जो कार्यक्रम आसा हांव प्रसार माध्यमांतल्यान सांगूंक सोदतां की सांजेचो कार्यक्रम आसा हो ब्रह्मांड नायक जे हे मुवी शॉर्ट फिल्म मुवी आसा हे मुवी सांजे दाखोवपाचो आमचे सांजे ठरयल्लें आसा आनी कारण हेचें सांगचें म्हटल्यार की जे दिसा ब्रह्मांड नायक मुवी जे रिलीज जालें ते दिसा अशी गर्दी जाली जे भावीक अर्दे घरा पावले जे अर्द्या भाविकांक पळोवंक मेळ्ळी ना ते भाविकांचो म्हाका प्रस्न परत परत विचारतले भावी आमकां मुवी हे परत केन्ना दाखयतली हे बड्डेचे हे निमित्त साधून आज आमी हांगा हे मुवी दाखयता सांजे 7 वरांचे 7 ते 8 आनी 8 ते 9 अशे 2 शोज आसा आनी ह्या शोवाचें सांगचें म्हटल्यार की आमी ESG हॉल जें आसा पणजे हांगा 2 शो केले परत डिमांड बाय डिमांड त्याच हॉलान आमचो प्रयत्न आसलो दाखोवपाचो भक्तांचे भरपूर प्रतिसाद आसा मुवी बद्दल आनी स्वामींचो रोल जो हांवें केल्लो आसा त्या रोलाक अशी पसंती भक्तांनी दिली आसा हांव तुमचे खरेंच धन्यवाद म्हणटा खास करून डायरेक्टर आनी प्रोड्युसर आसा ह्या फिल्माचे तेंचें हांव अभिनंदन करता भरपूर मेहनत घेवन तेंच्यांनी एक फिल्म केल्लें आसा ब्रह्मांड नायक 2 हे मुवी आमी थोड्या दिसांनी आमचो प्रयत्न आसतलो की तुमच्या फुड्यान सादर करपाचो हांव परत एकदां आजचो ह्या ब्लड कॅम्पाक जितले भाविकांनी डोनेट केल्ले आसा ब्लड तेंचे हांव खूब खूब धन्यवाद म्हणटा व्यासपीठार सगळे आसलेले मान्यवर आनी प्रेस तुमी सगळ्यांचे हांव खूब देव बरें करूं म्हणटा. हांव पयले सुवातेर आमचे निलेश पेडणेकर जे संस्थापक अध्यक्ष आयज स्वामी मठाचे आसा तांकां उलोवणीक परबी दिता आयच्या दिसाची कित्याक तर तेंचो आयज बड्डे आनी तेंचो असोच बड्डे वर्सान वर्स सेलिब्रेट जावं आनी वर्सान वर्स अशे ब्लड डोनेशन कॅम्प जे हांगासर जे तेंच्यांनी आयच्या दिसा मनयल्ले आसा ते अशे वर्सान वर्स करचे हे तेंचे कडेन मागता आनी सुरज सर चंदन गार्वेकर आनी आमची पुराय टीम जो परिवार मठाची टीम जी आयज हांगासर उपस्थित रावन हो कार्यक्रमाक हात लायलो ताका लागून हांव तेंचे आभार मानता एक जालें आनी दुसरें म्हणजे आमचे प्रसार माध्यम जे सगळे मिडिया आसा फुडल्यान तेंचे हांव आभारी मानता आनी आयचो कार्यक्रम हो कार्यक्रम